बाप सुदीन दावलीकर बाप ज्योति मालेमाव जायतो आधार केलोते रस्ते सेलावलींच्यान जायते उदकाचे पायपलायनाचे काम जाले सकाळच्या वेळार तेका भागामागा दिसता याद जाता म्हाका आनी सकाळच्या दिसाक हांव बाप ज्योति मालेमाव लागीं उलयतालो तेणें म्हाका उगडास केलोलो तुका उगडास ना आमी सकाळीं वयताले तेगे बोंगल्यान आनी तिंगा मशरुमाची भाजी बरी मेळटा मशरुमा भाजी सारकी फेवरेट तेगेली आनी त्या वेळार तेणें म्हाका याद करून दिलें की जाय ती कामां करपाक ताज्या आशिर्वादान आमी केलें हें बस स्टॉप जें आशिल्लें जें सुडान बांदलोलें तेजे नंतर जो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आशिल्लो कदंबा फुडें तें आमी दिल्लें आज भावनो भयणीनो देव बरें करूं म्हणटा कित्याक म्हणटा कित्याक जेन्ना चिफ्टनाचें रेजोल्युशन हें प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन आमी मांडलेलें विधानसभेन सगले आमदारांनी सगले पक्षांनी युनेनिमसली रिजॉल्व केलें की हें जें कुंकळकारांचें जें बलिदान आसा जें क्रांतिकारीचें जें म्हाका रगत आसा हें जें पयलो हो लढो अगेन्स्ट एंटी कॉलोनियल रूल जें कुंकळकारान हें केल्लें तेकाय आमचे वीज मंत्रीन सपोर्ट केलोलो सो तुका हांव ऑन बिहाफ ऑफ कुंकळकार तुका देव बरें करूं म्हणटा चड आनी उलयना आनी एक फंक्शन आसा पूण राव